तालपत्री कित्याक आयला रे सगळे हिंगा हाली करपाचे तू खबर ना तालपत्री घालून येवपा जाय म्हणून मागीर कित्याक हाडली हा ना दोर गाडी हाडल्यान तुका सांगितलां देवानी चोय म्हूण ते काट्यार काडल्या म्हाका पडना खूंय हाली हय हाली बरें कर तूं पयल्या मेणकाप काय नासतना गाडी घेवन येयला वय रे ते आत काडल्या म्हाका लाग रे देवान चोय ना पळय तुगे पात्रां तालपत्री कित्याक हाडली तुवें कित्याक लागून रे कांट्यारी तुमकां खबर ना दवर गाडी सायडीन पळय रे सगळे पयले पाटी तोय पयले पाट काडली खंय हांव फ्रेडी गांवांत सांज एरियल आयज हांव हा इंडस्ट्रियल एरिया रोडार माथ्यामा रोड टू दुसरे सेकंड फेसी वयताय थिंगा हे लायनीक आख्खे लायनीक कर्नाटका रेजिस्ट्रेशनाच्यो गाडयो लोडेड आहा हिंगा आख्ख्या रस्त्याक दोन गाडी वचोंक जायना आख्खो रस्तो हेणी ब्लॉक केला शिमटाच्यो गाडयो ह्यो दुसरें हिंगा ट्रक येयले ओपन म्हळ्यार वयर कवर करून आसतना हितू पावडर आहा क्रेशराचो हितू एक ट्रकां पडी आहा हें चलत तें कितें म्हाका कळना आर्यलांक आपल्याक ह्या पायग्या फात जाल्ल्या भाशेन घेवन भोंवता अशें करून आनी पोल्युशन गांवांक दिसान दीस गांवां पोल्युशन वाडत आहा आनी पोल्युशन वाडत तेजेर आमी कितें ना कितें आमगे आवाज काडा आमगे तरेन कितें जाता तो आतां हें चिंत्ताय तेश करून म्हाका दिसता विलेजी तेणी घेयल्या कर्नाटका गाडी आहाय तेणी ट्रान्सपोर्ट करून हिंग दवरला बिजनेस को थिंगा आनी रस्त्याचेर बिजनेस आपल्या हितूकच जाल्यार रस्त्याचेर ट्रान्सपोर्ट करून दवरलो आहा आनी हे सारके सुसेगाद ओपन घेवन वयताय फाटल्यान कोण येता कोणा दूख जाता ती तांकां कोण गेलना हांव सजमता हेजेर पुलिसीनी कडक कारवाय करची ऑथॉरिटी कोण आहा तेणी आनी हे क्रॅशर चलताय ते इलिगल आख्खे स्टेटीन जे क्रॅशर चलताय पडे हे इलिगल कोणा कडेन कन्वर्जन सनात गडे आसत आतां तेणी आल्टो कोणाक येतो ही म्हाका खबर ना दुसरें पंचायताकूय हांव सांगूंक सोदितां तेंचेर मातशें नदर दवराय सारकें वगड रावनाकाय तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक मॅसेज धाडूंक सोदितां आयज म्हाकाय कळ्ळां हे नेट घालून वताय पडे हे नेट घालून व्हरप ना तारपोलीन जाय आनी हिंग जितले जे ट्रक चलताय एश को नेट घालून वताय हर एक विलेजरांक तशेंच कोण बिजनेस को तेकाय सांगता बाबा तारपोलीन जाल्यार तारपोलीन घाले वग रावपा नाय हर एक ट्रकाचेर एशो तरी आहा एक्शन घेवपा लायतले आज पंचायत घाललेली पंचायतांनी सांगितलं आपण कितें कोत म्हणून डेप्युटी सरपंच तुमकां उलयला दुसरें पुलिसींक पावून चले पुलिसीन आपल्या कितें कारवाय आहा ती स्टार्ट केल्या तेंकां तारपोलीन हाडले बगर हिंगसून ट्रक व्हरोन दिलो ना हे तिनूय ट्रक पुलीस स्टेशनार आपयल्या UPIन हे तिनूय ट्रक पुलीस स्टेशनार तशेंच हिंग जे पार्किंग आहा रोड सायडीन तेंकांय कितें चालन इश्यू कोत म्हणून सांगितला इतले ट्रक आहाय थिंगा बिजनेस कोत तेंच चितीचें आपण कर तूं बिजनेस कर आमकां कांय ना बट प्रॉपर चॅनलाची कर बाबा तारपोलीन गायनाका एसो नेट घालून दुसरे पाटी गांवांक दिसती पडों जायना क्रॅशर चलताय आनी कोण कितें बांदून हाडा सगळें एसो घालून हाडाय प्लीज बांदून हाडाकाय मागीर म्हणाकाय आर्यलांक इश्यूज जाताय म्हूण आर्यलां इश्यू तुम करून लायताय आमकां तेका लागून हे इश्यूज जाता जाल्यार आपण गांव छेडमू पयलीं सद्याक आपल्या कडेन आपल्या लोकांचे पदार्थ धाडा गांवचे कितें इश्यूज आहाय ते आपल्या बरेचे आपण ते सॉल्व करचें हें सरपंचाचें काम आसता बट सरपंच तर आतां तुमकां सांगना जाल्यार ते सरपंचा मोती कित्याक गांव कितको सांबाळूंक जाय कित्याक आतां ते तेगे प्रॉब्लेम आतां हिंगा गाडी हाडयल्या 3 गाडी हाडयलो हिंगा ट्रक जे ओपन वयताले म्हणजे कवर करपाक पावडर आहा त्यो क्रॅशराचो होडी आहाय त्यो दुसरें 3-4 दीस जाले ह्यो गाडी आहाय पडे सगळे कर्नाटका रेजिस्ट्रेशन पार्क करून दवरलो आहाय लोडेड विथ सिमेंट बॅग सो ह्यो रस्त्यार गाडयो लोड करून दवरलो आहाय आनी ह्या सारक्या फात आपल्यागे फात जाल्ल्या भाशेन रस्त्यार गाडी ओपन घेवन वचताय आतां ह्या दिसान कितू पार्टी जाली आमी पोल्युशना लागून हें इन्क्रीज जाता तेका लागून आमी बोर्ड मारिताय पयर मडगांव म्युनिसिपालिटी गेले गार्बेज हाडा त्यो हाडयल्यो आतां ह्यो कितू टायम गांवच्यांनी तेंच्या फाटल्यान लागपाचें हेंक मातशें खबर ना तेका लागून मुगे ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट जे कोण हेंक लागताय ते पुलीस लागत जाल्यार पुलीस ट्रान्सपोर्ट लागत जाल्यार ट्रान्सपोर्ट हेंचे कडक कारवाय करची हेंका 500 रुपया दिन सोडप ना हेच दिसत म्हाका कितें आहा तें थरली करचें आनी हांवें कंप्लेन रजिस्टर केला 100 डायल करून कंप्लेन रजिस्टर नंबर 206655 आतां मायना कुठे तरी पुलीस येता म्हणून सांगितलां ऑलरेडी ते रोबोट पावन सोल्या हिंगा पण PI येता वो PSI येता म्हाका खबर ना सो मुगे मागणे इतलेच आमच्या गांवांत जें पोल्युशन जाता आनी अशें करून सारकें आख्खे घेवन गेलो आहाय ते गांव आख्खो काबार केल्ल्या भाशेन जाता अशें दिसत म्हाका पूण ही पावडर खंय व्हरता ते पावडर आतां ते खंय कांट्यार सोन हाडटाले खंय
थिंगा शिमटा बेत्या हें कोताय पडे स्लॅब घाताय तो थिंग कित वताले म्हूण सांगिल्लें ताणें म्हाका सो हांव जाणा ते एक्झॅक्ट खंय वताले ते बट ओपन वता आसतना हांवें तांकां हाडायले आनी म्हाका एविडन्स आहा हाल्यां तेणें म्हणलें म्हणटो ना आमगे बोंद आहा कित्याक म्हाका एविडन्स आहा जे दिसता पण ते कॅबिना आसताय आनी तेंगे पात्रांव आहाय ते आपल्यागे कॅबिना आसताय तेंक कोणाक कांय पण गेलो ना जो कोण रस्त्यान बंद पडे तेक माल दुसरी आमगे सायडीन घरां आहाय आनी हो इंडस्ट्रियल झोन हो पंचायता अंडर येता झोन. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.